नमस्कार सगळे गोंयकारांक, म्हाजें नांव अंकिता नायक. हांव विलयण गांवचें. आयज आमची भाटी पंचायतीन ग्रामसभा आसली, 6 ऑगस्ट आयतार. ग्रामसभाचे हांवें 3 प्रपोजल्स घातलेले. एक म्हणल्यार आमचे वाड्यार हांगा स्पीड ब्रेकर जाय म्हणून. खुबशे हांगा इंजरीज जाता, इवन लोकांचे कुत्रे बीन आसता, किंवां आमची सुद्दां एक कुत्रो आसलो जाका एक्सिडंट जावन तो गेलो. आनी बाकीची डॉमेस्टीक जी एनिमल्स आसा तांकां सुद्दां ज्यो गाडी स्पिडीन येता तेजे लागून खूब जाणशी डॉमेस्टीक एनिमल्स जी आसा ती मरता. आनी हांगा दोन देंवती आसा, एक हांगा स्टार्टींग आनी एक कुंभारे वता ते सायडीन स्टार्टींग हांगा एक देंवती, आनी जे विलयण वता तेवटेन एक देंवती आसा. थंय खुबशे एक्सिडंट्स जाल्या आनी इंजरीज जाल्या, तेजे लागून हांगा ज्यो रश गाडी येता तेजेर कंट्रोल करपाक जाय म्हणून स्पीड ब्रेकर जाय अशें म्हणून हांवें एक प्रपोजल घातिल्लें. तेजेर सांगलां म्हाका की तो प्रपोजल तेणें एक्सेप्ट केला आनी मुखार आमी डिपार्टमेंटाक कळयतात आनी तेजेर एक्शन घेता अशें म्हणून सांगलां. स्पीड ब्रेकर करता लोकांक, सगळे लोकांचे विचार मांडून खंय करपाचें, कितें टॅक्निकल कितें आसा तें पळोवन ते स्पीड ब्रेकर ते कन्स्ट्रक्ट करता म्हूण सांगलां. दुसरें आसलें एक आमकां हांगा स्प्रींग आसा निगळां झर, ती झर वॉस कंडिशनान आसा, तेजी ती आमकां बांदून दिल्ली, ती तेजे काँक्रीट बीन म्हणटा ते सगळे पडलेले आसा आनी तेजी रिपेर वर्क आजून जालोच ना. सो ती तेणी ती रिपेर वर्क करून दिता म्हणून सांगलां. आनी एक रेजोल्युशन आसलें, ज्यो रस्त्या सायडीच्यान सिग्नल सायन बोर्ड्स आसता, लोकेशन बोर्ड्स आसता, ते वर्स सिच्युएशनान आसा. थोड्यांक रश्ट जाला, थोडे दिसना, विजिबल ना, सो ते एक धोकादायक आसा. जो कोण गाडी चलयता तांकां तांकां सांगलां हांवें की ते रिपेर करा ना जाल्यार दुसरी तरी इन्स्टॉल करा. आनी जे लोकेशन्स आसता आमचे गांवान, हो अमको गांव, हो अमको वाडो, अशे ते लोकेशन बोर्ड्स जे आसता ते घाला म्हणून तांकां हांवें सांगलां. तेणी सांगलां तेणी एक्सेप्ट केलां आनी ते करतले म्हणून सांगलें तेणी. सो हेजेर मागीर कितें स्टेटस आसा तो हांव घेतलें. बाकीचे जे विशय आसले ते अंगणवाडी लागून आसले. आमची ज्यो भाटी पंचायतीक अंगणवाडी आसा तेजे कंडिशन सारकी ना. त्यो चडश्यो अंगणवाडी सगळ्योच म्हणल्यार जाता त्यो रेंटाचेर आसा. सो ते स्टडीचो एनवायरमेंट जो भुरग्यांक मेळपाक जाय तो थंय मेळना, अनहायजिनीक जाता थंय. आनी इवन जागो आसा तो सारको पावना, तेजे लागून लोक जे आसा ते भुरग्यांक कॉन्वेंटान घालपाक लागल्या, सांग्यार म्हणटा तशें, आनी ना उगे बीन आसा जे कॉन्वेंट वाड थंय ते लोक भुरग्यांक थंय घालता, हांगा तेंचे कंडिशन सारकी ना म्हणून. सो ते खंय तरी स्टॉप जावपाक जाय आनी आमच्या भुरग्यांक सारको वर्किंग एनवायरमेंट मेळपाक जाय. हेजे लागून खूब व्हडले डिस्कशन जाले, सगळे गांवची लोकांनी तेजें डिस्कशन केलें आनी सरपंचान सांगलां की आपूण ते पळयता, डिस्कस करता आनी तेजेर कसो जसो जाता तशें आमी ते काम करून घेता अशें म्हणून सांगलां. बाकीचो जो विशय आसलो तो 2 पूल आसा आमगेले हांगा, ते सारके वर्स कंडिशनान आसा. एक म्हणटा तो पोत्रें पूल 12 जाणां ते एरियेक पडटा, तो सारको पोत्रेचो पूल तो सारको भितर गेल्लो आसा. सो तेजेर काम करपाक जाय, तो खंय व्हडलो प्रोजेक्ट आसा तेजे लागून तेणी सांगलां की ताका खूब टायम वतलो. सो तो ब्रीज जाता म्हणसर तेजेर थंय एक सायनबोर्ड मारपाचो की हॅवी वेहिकल्स नॉट अलावड म्हणून थंय सायनबोर्ड मारपाचो. आनी हॅवी वेहिकल्स ज्यो आसा त्यो तेजे वयल्यान वचपाक दिवपाची न्ही, कित्याक केन्नाय तो पूल कितें पडलो कितें जालें जाल्यार व्हडलो एक्सिडंट जावपाची शक्यता आसा. आनी ते जे डेंजरस इन्सिडंट्स आसा ते जावपाक जायना म्हणून ते प्रिकॉशन्स पंचायती अंडर लोकां लागून घेवपाचे अशें ठराव मांडलो. आनी जो नायकिनी ब्रीज आसा तोय तसोच आसा, ते सायडीच्यान ताका कांय बॅरिगेट्स बीन तशें कांयच ना, सो तो बीन तसो आसा, डेंजर आसा ते लोकेशन. सो तेजेर बीन कितें तरी तेणी सोल्युशन काडपाक जाय. बाकीची जी आसा आमकां बसीक लागून काडलो, जी पोत्रे सायडीची एरिया आसा कुमारे हेवटेन खूब भितर पडटा ते गांव, थंय बसीस ना, सो थंय एक कदंबा घालची अशें म्हणून पंचायतीक लोकांनी
पंचायत बॉडीक आसा तांकां कळोवन हाडलें आनी ताजेर सरपंचान सांगलां की आपूण तो नोट करून घेतलो ताणें आनी ताजेर कितें तरी करया अशें बसी बस जाय जाल्यार आमी हाडया अशें म्हणून पंचायतीन सांगलां. आनी बाकीचो एक विशय आसलो तो जो डंप मायनींग आसलें ती डंप मायनिंगा लागून पंचायतींतल्यान कांय एन ओ सी बीन कांय दिली ना अशें म्हणून सरपंच सांगता. पंचायतीक लागना खंय जें कितें मायनींग ते ट्रान्सपोर्ट करता तें पंचायतीक लागना असो म्हणून सरपंच सांगता. पूण जे ते वाड्या वयले लोक आसले जंयच्यान ट्रान्सपोर्ट वता पास जाता ते लोकांक खंय धुल्ल खूब धुल्ला लागून प्रॉब्लम्स जाता. तेजे लागून मायनींग जे कोण ट्रान्सपोर्ट घेता किंवां पंचायत आसा ते लोकांचे तेणी कांयच चिंतली ना अशें लोकांचे तेजेर ऑब्जेक्शन आसा. तें ऑब्जेक्शन आसून सुद्दां पंचायत बॉडी आसा ती ते लोकांक सपोर्ट करना अशें म्हणून थंयचे ग्रामस्थ सांगपाक लागले. आनी सरपंच म्हणटा की आपल्याक ते कांय खबर ना मायनिंगाचे आपल्याक कांय खबर ना अशें म्हणून. सो तो विशय मातसो तापलो. आनी बाकीचे सगळे जे विशय आसलेले एक स्मशान भुमीचो आसलेलो तेजेर डिस्कशन जालें. आनी मागीर सगळे विशय जाले म्हणटगीर मागीर ग्रामसभा कोणाले आनी कांय नासले सांगपाचे विचार मांडपाचे. सो ग्रामसभा काबार जाली.